साकोड्डा पंचायत एरियेच्या देवूळमळ हांगसरलो जो ओल्ड ब्रिज आसा तो सद्याक डेंजरस स्थितीन उबो आसा. गेले वर्सभर जाले ह्या ब्रिजा वयल्यान मोठ्या प्रमाणात ट्रान्सपोर्टेशन जाता. कारण मदला वाडा साकोड्डा हो जो मोल्या आनी वाळपय जोडपी ब्रिज आसा त्या ब्रिजाचें काम स्लो आशिल्ले कारणान देवूळमळा ब्रिजा वयल्यान मोठ्या प्रमाणात ट्रान्सपोर्टेशन जाता. स्थानीक लोकांनी दिल्ल्या म्हायती प्रमाणे पावसाच्या दिसांनी रगडा न्हंयची पातळी वाडटा आनी त्या वेळार हो पूल फूल बुडलेल्या स्थितीन दिसून येता आनी ताका लागून जे उदका बरोबर झाडां येता ती हांगा ब्रिजाक येवन लागता. त्याच बरोबर ब्रिजाच्या सायडीन जी पायपलायन आसा ती पावसाच्या दिसांनी दर वर्साक व्हांवून वयता किंवा ती ब्रेकडावन जावपाचे परत प्रकार घडत आसता आनी ताका लागून जे बाराभुमी एरिया आसा थंय उदकाचो प्रॉब्लेम दर वर्साक सुटयता. अशें पळोवंक गेल्यार तो बरो पयलीं रिपेर करपाक जाय आसलो. तो पूल खूब डेंजरस परिस्थितीन आसा, गोश्ट खरी आसा आनी तेजे सायडींतल्यान एक पायपलायनूय गेल्या. ती पायपलायनूय थंय फुटलेली आसा, तेजेरूय कोण कांय लक्ष दिना. कळ्ळें न्ही. हो जाता तितले बेगीन पूल सारको करपाक जाय. आतां सद्याक कितें जाला, हो मदल्या वाड्यालो पूल जो आसा तो खूब तेंप जालो तो काम बंद आसा आनी तेजें काम कित्याक संत गतीन जाता कितें जाता खबर ना, पूण खूब तेंप जालो तो पूल बंद आसा आनी ह्या पुलाचेर चड लोड येयला. बशी वयता, व्हडले ट्रक वयता आनी सद्याक त्या पुलाची परिस्थिती सामकी बिकट आसा. त्या खातीर हांव सरकारा कडेन मागता, त्या संबंदीत खात्या कडेन मागता, ते इंजिनियर कोण आसा तेंचे कडेन मागता की तेंच्यांनी लक्ष घालून हें पूल बेगिनाच बेगीन कंप्लीट करचें आनी हे पुलाचे हेजो विचार करचो. जाय जाल्यार मदीं इन्स्पेक्शन करून पळया, पोना वचून पळया, ते वारांव दिश्टी पडटा पुलाचे. सरकार मोठ्या प्रमाणात इव्हेंटाक खर्च करता, पूण जे लोकांक गरजेचे ब्रिज आसा किंवा बाकीची ज्यो वस्तू आसा, उदकाची सोय आसा त्या कडेन दुर्लक्ष करता अशें स्थानिकांचें म्हणणें आसा. ताका लागून सरकारान बेगीच्या बेगीन ह्या ब्रिजाची बांदणी करची किंवा हांगा तो ब्रिज रिपेर तरी करचो अशी स्थानीक लोकांची मागणी आसा. कारण हो ब्रिज जर कोसळ्ळो जाल्यार वाळपय टू मोल्या ह्या भागांतली वाहतूक जी आसा ती पूर्णपणे बंद जातली आनी ताका लागून लोकांक मोठो फटको बसतलो. द वॉयस खातीर साकोड्डेच्यान स्वप्नीश च्यारी. The voice for coin.